पयलें स्थान जेजूचेर मोडनाचे फॉर्मोन मारतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. तुझ्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय मोग सगळो संवसार. चुकलोल्यांक निटायेर हाडची. जेजूक धरून पिलाता मुखार हाडटात. जेजू निरपराधी, ताणें कांयच वायट करूंक ना हें पिलाताक खबर आसली. तरी लोकां मुखार आपलो मान सांबाळूंक तो आपले हात धुता आनी जेजूचे कसलेंच पातक नासतना ताचेर मोडनाचें फॉर्मोन मारता. पुराय जिवितांत नीट मार्गार चलपी आनी दुसऱ्यांक निटायेर हाडपी मनशाकूच मनीसकूळ दोळाळाय विसरून सोयत्याचो मार घालता. पेल्याक बरी बूद दिवची. तोकलोली जेजूची कूड कुर्साच्या बारान धोरणीर शेवटता. कितले गोश्ट आनी कितले दूख जेजू आमचे पासत भोगता. जेजून आपल्या भौशीक वावरांतल्यान दुसऱ्यांक बरी बूद दिली आनी तांच्या जिवितांत बोरवोसो हाडूंक वावुरलो. वायट चिंतनांनी भरलोली आनी घुसपल्ली मनां जेजून बऱ्या मोय बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांच्या आमेन. त्या वेळार सात सेवकाचे मागणे. ह्या चवदा दोयाळ कोरण्याचेर आदारलोली कुर्साची वाट आमी जेजू सांगता ताच्या कोश्टांचेर नदर मारून आनी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत कशे तरेन दोयाळाय आनी काकूट आपणावंक जाता हें नियाळून चल्ल्या. तर जेजू भाशेन ही दोयाळाय आमच्या जिवितांत अनुभवंक ती आपणावंक तोच जेजू त्या बोळ कुर्बेच्या काळांत आमकां उस्कायता. तर मोगाळ जेजू आमकां त्या दोयाळ कोरण्यांतल्यान बऱ्या चोटला मूल्यांनी भर आनी सगळ्यांक काकुळटीन दोयाळायेन आनी मोगाळायेन घेवन मारूंक तांकां आदार दिवंक आनी अशे तरेन आमी तुजी सेवा चाकरी करूंक आमकां नेली. आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं बापसाहेबाच्या इतिहासांत वाट लागताना आमच्या दिसा दिसपट्ट्या खुर्सान मोगान बेन मारून दोयाळेची पावलां मारूया. दोया काकूट ही उतरां एका मनशाक लांबीक जावंक उलो करतात. हाचे उद्देशी आमचे कुटुंब आमचे समुदाय एकचारान बांदून हाडूंक सहबादिलीपणान चलूंक आमची दोयाळ आंकवार मारिया एक नमुनो. तुमचे सवय आसूं आनी चड पोटवेदार देव बाप
आनी तूं आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद काडयो. Thank you.